आमकां फाटल्या रेटीन गाडयो चलोवप परवडना, आमकां रेट वाडोवन दिवची अशी मागणी घेवन धारबांदोडा ट्रक धनी संघटनेन भौशीक बांदकाम मंत्री दिपक पाऊसकार हांचे वांगडा बसका घेतली. बसकेंत सेजा गोवाचे मॅनेजर हजर आशिल्ले. कंपनी म्हणटा रेट खंय सरकारान थारावची आनी ते खातीर आपूण मुख्यमंत्र्या वांगडा बसका घेवन हाजेर चर्चा करतलो अशें भौशीक बांदकाम मंत्री दिपक पाऊसकार हांणी ह्या वेळार पत्रकारां कडेन उलयतना सांगलें. मायनींग जाले उपरांत एक योजना करतले अशें मंत्री पाऊसकार मुखार उलयले. जो मेरेन रेटीचो प्रस्न जाग्यार पडना तो मेरेन आमी काम कशेंच सुरू करपाक दिवचे ना अशें ह्या वेळार ट्रक धनी उलयले. धारबांदोडे तालुक्याचे ट्रक ओनर असोसिएशन हांगा आयल्ले आनी तेंचे म्हणणे आसा, आमी फाटी 2-3 मिटिंग्यो जाल्या ट्रक असोसिएशनाच्यो आनी विशय एकूच आसा, ज्यो कंपनी कडेन 10 व्हिलर ट्रक आसा ते चलोवचे न्ही. आतां कितें जालां, ते ऑप्शनाचो माल दुसऱ्या मायनी कडल्यान घेता, तांकां दुसरी मायन आतां वेलंकर मायन आनी सेजा गोवा कोडली मायन लागीं आसा, ह्या मायनीर साकून ते त्या मायनीर मटेरियल शिफ्ट करूंक सोदता. विलेजर म्हणटा कितें, 10 व्हिलर ट्रक चलोवं नाका, आमचे ट्रक तुमी घेया. पूण आमकां जो रेट आतां आसा 70-30 तो दिवचो, 30% डिझल कन्झम्पशन आनी 70% अदर एक्सपेन्स, ह्या प्रमाणे रेट ठरोवचो आनी दिवचो. कंपनी म्हणटा रेट गोवोरमेंटान ठरोवचो, म्हणजे गोवोरमेंटान रेट ठरयलो जाल्यार हांव तशें मुख्यमंत्र्यान आमी पयली एक बसका घेतलेली ट्रक असोसिएशन आनी आमी आनी मुख्यमंत्री. मुख्यमंत्र्यान पयलीं सांगलां आपूण परतून एकदां हेजेर मिटींग घेवन रेट ठरोवपाचें काम करता, पूण मायनींग रिस्टार्ट जातले कन्फर्म जातलें रेट ट्रकांक बरो मेळटलो हें सामकें. मायनींग स्टार्ट नवें जातले एक पॉलिसी करतले, जे रुटाचे ट्रक घेवप जावं विलेजरांक बेनिफीट, जे बाकीचे विलेजराचे बागायती वता कोणाचे शेतांक उदक मेळना हे सगळे विचार करून विलेजरांचे बेनिफीट पळोवनच ह्यो मायनींग रिस्टार्ट जातल्यो. ना आयज आमचे PWD मिनिस्टर यांच्या अध्यक्षते खाली तेणी सेजागोवाच्या कंपनीक आपयल्ले आनी आमकां बसून आमकां रेट वाडोवन मागला कितें तरी रेट, आनी आमदारूय आमच्या यत मताचो आसा की आमकां रेट कितें तरी वाडोवन मेळपाक जाय. तेणी कंपनीक स्पश्ट सांगलां तुमी कितें तें सांगा ना जाल्यार आपूण सरकारा कडेन उलोवन हेजेर कितें तो तोडगो काडटलो म्हणून. आमी आयज आमदारा फुड्यान आनी आमदारान स्पश्ट सांगलां कंपनीक जो पर्यंत रेटाचो इश्यू फायनल जायना तो पर्यंत काम तेंच्यांनी चालू करचें न्ही. आनी काम चालू केलें जाल्यार काम चालू करून आमी आडयतले. हाजे पयली कंपनीन अशेंच केल्लें आसा, काम चालू केल्लें आसा. आयज आमचे 100% ट्रक ओनर कोणूच गाडी घेवन वचपाक तयार ना, कारण करून लोकांनी पयलें फक्त कंपनी लोकां भितर फूट घालून करूंक सोदताले. पूण आतां आमचो आमदाराचो सपोर्ट आसा आमकां आनी तेज्या अंडर आमी सगळे हे करता पळय, तेन्ना तेज्या कोणाक आमकां दिसना की आमचे ट्रकवाले कोण गाडी घेवन वयतले. ते जर खंयची आपले कंपनीच्यो गाडयो हाडून कितें मस्ती करतले जाल्यार फाल्यां लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन जर जालें जाल्यार ते जबाबदार आसतले. तेच तांणी ट्रान्सपोर्ट जर चालू केलो जाल्यार रेट वाडयनासतना जाल्यार आमी तांकां ट्रान्सपोर्ट चालू करपाक दिवचे ना. आमी सगळी कमिटी एकठांय आसा, ज्या 5 कमिटी आसा आमी, तेन्ना आमी तांकां खंयच रस्त्यार तांचो ट्रान्सपोर्ट हाडपाक दिवचे ना जो पर्यंत रेट आमचो फायनल जायना तो पर्यंत. आनी आमदाराचो आमकां सपोर्ट आसा, आमदारान आतांय तांकां सांगलां रेट पयली फायनल कर आनी मागीर तुमी ट्रान्सपोर्ट चालू करपाक. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार अक्षय सावड्डेकर सावड्डे.